हाय सर्वांक नमस्कार. हांव रायण मॅग्निटो. आतां आमचें फोंडा मिस्तर फिल्म येता, तुमकां सर्वांक गोत्त आसा. त्या देखून हांव फिल्माच्या प्रमोशनाक सिदा फोंडाकच येवन पावलां, म्हळ्यार सिमिस्त्रीकच येवन पावलां. सो हांगासर म्हजे सांगात आसा बंटवळ वाराड्याचो अध्यक्ष एरोल जॅक्सन. ताका आमचे फिल्माचें एक फायनल पोस्टर आसा, तें हांव दिवंक म्हूण हांगासर आयलां. एरोल, तुका म्हज्या सायडी जावन एक पोस्टर आमच्या फिल्माचें. Thank you. आनी तशेंच म्हज्या उजव्याक आसा आग्रार घटकाचो अध्यक्ष डेल्टान. सो डेल्टान, तुका हांव म्हजो एक पोस्टर दिते आसा. आनी आमच्या फिल्माक तुमच्या दोगां जावन, स्पेशली बंटवाळ वार्डात जावन आमी सपोर्ट आशें येता. आमी तुमच्या सिमिस्ट्रीक येवन भेट दिते. तुमकां बेजार ना चिंता, पूण तुमी फिल्म पळोवंक येयचे. आमचे फिल्म पूण 25 तारखेर येता एप्रिलाच्या. पुरो थिएटर आनी सो थिएटरांनी रिलीज जाता. ह्या थिएटराक येवन तुमी सपोर्ट करीत आशें येता आनी तुमचे तुमी केल्ले फर्स्ट मुवी ते जावन आसा लकी ड्रॉ 777, ताका हांव आयलो प्रिमियम शोआक. सो ते कितले बरें आहले म्हळ्यार ते हसोन हसोन जावन दी, ते कॉमेडी जावन दी, ते पंच जावन दी, म्हळ्यार ते कळ्ळें, ते एटेम्प्ट केले, मुवी एटेम्प्ट केले, ते ते मस्त बरें आहले. तुमी प्रमोशन आमच्या बंटवाळ वार्ड जावन स्टार्ट करता म्हणटाना मस्त खोशी बरयली. सो आमच्या जावन तुमकां कितें सपोर्ट आसा ते आमी जाता तितले आमच्या बंटवाळ वार्डच्या सर युवा जणांक तशेंच सर फिरगजकारांक आमी सांगून तुमचे मुवी सक्सेसफूल जावन दी आनी तुमचे कडचे एटेम्प्ट आनी मुखार एटेम्प्ट न्ही, कंटिन्यू आसून दी म्हणून आमी सर आशेता. गेल्याच्या वर्सा हांगाच ह्या हॉलांत लकी ड्रॉ 777 ते मुवी हांगासर चल्ली आमची आनी आमच्या आग्रारकारांक भोवसो चड रुचली. सो आतां ह्या वर्सा फोंडाचो मिस्तेर खंयचो मिस्तेर म्हणून कळीत ना, पिक्चर पळयल्या उपरांत कळीत जायत. सो हे पिक्चर पळोवंक आमी आग्रार युथा तावन गी ऑर आग्रार फिरगजघरा तावन बी तुमकां आमचो भरपूर सपोर्ट आसा, भरपूर सहकार आसा. आमी तुमकां बरें आसा. फोंडाचो मिस्तर, ऑल the best.